आयज मायाची 19 तारीख आणि आयज आमची पवित्र सभा बागीवन सिरील या सांताची परब समारंभता. पवित्र सभा ह्या बागीवंताक भुरगो मार्तीर असो पाचारता. ल्हानूच आसतना बागीवन सिरिलाची आवयन ताका देव बिरादीन वाडयलो. संवसारी आशा सोडून दिवन सुर्गीच्या वस्तूचेर लक्ष घालून ताणें ताची आकारणी केली. बागीवन सिरील आपल्या दिसपोट्या जिवितांत सदांच जेजूचें नांव घेतालो आनी ह्या जेजूच्या नांवांतल्यान ताका देवीक अणभव मेळटालो. बागीवन सिरिलाच्या तेंपार पवित्र सभा क्रिस्ती धर्म जायतो दुमाळो सोंसताली आनी बागीवन सिरिलाचो बापूय ओन बावार्थी आशिल्ल्यान बागीवन सिरिलाक आनी ताचे आवयक ताणें जायतो दुमाळो दिलो. भुरगेपणाचे पिरायेर आसतना ताच्या बापायन ताका भायर घालो. पूण बागीवन सिरील ही आपली उर्बा ताणें सोडूंक ना. जेजूच्या मोगाक तो उकोंड रावलो आनी हाका लागून थंयच्या सरकारान ताका जेजूच्या मोगावून पयस व्हरूंक येवजिलें. संवसारी वस्तू दिवन ताका भुलोवंक येवजिलें, पूण तो भुल्लो ना. ताणें ह्या सगळ्यांचेर जोयत व्हेलो आनी आखरेक कांय जायना तें पळोवन थंयच्या सरकारान ताका जिवेशी मारलो, ताका उज्यान लासलो आनी असो बागीवन सिरील ताणें रगत वारयलें आनी मार्तीर जालो. आयज आमकां बागीवन सिरील एक नमुनो. संवसारी आशा सोडून ताणें सुर्गीच्या वस्तूचेर लक्ष दवरलें. आमी आमच्या जिवितांत संवसारी आशा सोडून सुर्गीच्या वस्तूचेर लक्ष दवरूंक आमकां उलो. Don't forget to like, share, and subscribe, and press the bell icon to get the latest notification. Keep watching. Tech Team Production.